आनीक एक वपार आयकात. कोण एक भाटकार आसलो. ताणें एक दाकाचो मोलो लायलो. ताचे भोंवतणी आडो घालो. कोणून एक कोलंबी तयार केली आनी एक गोपूर बांदलो. मागीर तो मोलो ताणें कुलवाड्यांक कुंबलेक दिलो आनी आपूण पयशिल्ल्या गांवांत गेलो. पिकेचो वेळ लागीं पावतच आपलें कुंबलें घेवन ताणें त्या कुलवाड्याशी आपल्या चाकरांक धाडलें. पूण कुलवाड्यांनी ताच्या चाकरांक धरून एकल्याक मार घालो, दुसऱ्याक जिवेशी मारलो आनी तिसऱ्याक फातरायलो. आनीक एक पावट ताणें दुसऱ्या चाकरांक धाडलें. पयले पावटी व्हड ओदीक आनी तांणी तांकांय तशेंच केलें. म्हज्या पुताक बांद दितले अशें म्हणून शेकी ताणें आपल्या पुताक तांचेशी धाडलो. पूण कुलवाड्यांनी पुताक पळोवन आपणा भितर म्हणलें, हो ताजो दायज. येता हाका जिवेशी मारुया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. आनी तांणी ताका धरून मोल्या भायर व्हेलो आनी जिवेशी मारलो. आतां मोल्याचो दोनी येता तेन्ना त्या कुलवाड्यांक तो कितें कोत्तलो? तांणी जाप दिली, त्या नुस्त्याचो व्हड भस्म कोत्तलो आनी दुसऱ्या कुलवाड्यांक आपणा काळार फोल दिता तसल्यांक आपलो मोलो कुंबलेक दितलो. जेजून म्हणलें, पौत पुस्तकार अशें बरयलेलें आसा, जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिलो तोच जालो कणशा सोदीचो फातर. हें सर्वेस्परानूच घडून हाडलां. तें पळोवन आमी तोताक जाल्यो. हें तुमी केन्नाच वाचूंक ना. म्हणटोच आपलें राज देव तुमचें कडलें काडून घेतलो आनी ताची फळां दिता तसल्या विदेशांक दितलो.